120th शो तुझो गांव जालो जाणटो. हाऊ डज इट फील आफ्टर गिविंग सच अ बिग सक्सेसफुल शो? एज अ प्रोड्युसर म्हणून हांव अशें म्हणन की आमकां खबर नाशिल्लो जेन्ना सुचीन स्क्रिप्ट बरयल्ली तेद्या वेळार भंय दिसतालो की हो विशय इतलो सेन्सिटीव आसा तो लोकां मेरेन विनोदी पद्दतीन कॉमेडी पद्दतीन लोकांचे तकलेन कसो घालप ही खरें म्हटल्यार कसोटी आशिल्ली. ताजेर म्हाका सुद्दां दुबाव आशिल्लो लोकां पर्यंत कशें पावतलें काय म्हणून. पूण जेन्ना शो सुरू जाले आनी लोकांनी एक्सेप्ट केले आनी लोकांनी ज्या पद्दतीन रिस्पॉन्स दिलो म्हणजे धाकटे ल्हान भुरगे तरणाटे ते जाणटे मेरेन ज्या पद्दतीन ते नाटक पयल्या उपरांत सांगता की हें नाटक तुजें न्हू हें नाटक आमचें म्हणून गोंयचें नाटक म्हणून. खूब जाणां सांगता आंगार कांटो हाडलो म्हणून दोळ्यांसून दुकां हाडलीं म्हणून. तेन्ना कळटा की जें कितें आमी सांगपाक सोदताले जें कितें लेखक म्हणजे लोकांक सांगपाक सोदताले ते एज अ कलाकार एज अ प्रोड्युसर म्हणून लोकां मेरेन पावले म्हणून. आनी अनएक्सपेक्टेड हें नाटक आमी चिंतून नाशिल्लें आवट ऑफ इंडिया वतलें म्हणून. भारता भायर वचून सुद्दां थंय जो रिस्पॉन्स मेळ्ळो पळय तो आमी अपेक्षा सुद्दां करनाशिल्ली इतलो बरो तर. सो हांव 120 प्रयोगा बद्दल आनी हाज्या बद्दल आनीक वेगळें कांय उलोवपाक शकना. एज अ लेखक म्हणून सुचितान सांगचें ताजें. राजी हांव केन्ना तुजो नाटक पळयलो न्हू खंयच दिसूंक ना की तूं नाटक करता. दिसता की राजदीपूच उलयता. तर केन्ना हाव डिफिकल्ट हाव केन्ना तूं नाटक प्लॅन करतालो तुजे चॅलेंजीस कितें आसले? राजदीप वर्सीस पर्सन ना कशें आसा एज अ बाकीचे कलाकार म्हाका खबर ना पूण राजदीप एज अ आर्टिस्ट म्हणून हांव जसो आसा जसो समाजान आसा तोच विशय हांव माचयेर हाडपाचो प्रयत्न करता. आनी जेन्ना हांव फक्त कितें नाटकां करून वगी बसना फाल्यां सकाळीं म्हादय खातीर रस्त्यार देवचो पडलो जाल्यार म्हाका देवचो पडटलो आनी म्हजो तो हांव तर देवना जाल्यार म्हाज्या सारके अधिकार ना ह्या विशयाचेर उलोवचो. आतां तुमी जर म्हाका पळयशात जाल्यार माध्यम प्रश्नाचेर हांव रस्त्यार देवलां. कोंकणी भाशा तेन्ना हांव रस्त्यार देवलां. जेन्ना जेन्ना असले कितें प्रश्न आतां पयर सुद्दां TCPच्या हाका म्हाका रस्त्यार देवचो पडलो. कारण आमी जेन्ना रस्त्यार देवता फक्त नाटकां करिना जेन्ना गरज पडटा तेन्ना रस्त्यार जेन्ना देवता तेन्ना ते पोटांतल्यान येवचें पडटा. नाटक हें वयर गळ्यांतल्यान येना तें पोटांतल्यान येवचें पडटा. आनी म्हाका दिसता म्हाका ते विशय म्हाका चड लागता म्हणून एज अ आर्टिस्ट म्हणून म्हाज्या पोटांतल्यान येता आसतलें आनी लोकांक तें तूं म्हणटा तशें नॅचरल दिसता आसतलें. सुचिता आयडिया खंयची आतां पळय तुजी लास्ट टायम फिल्म आसली केस्तांव दे कोफुसांव दॅट वॉज ऑल्सो एक सोशल इशू आसलो. हो एक सोशल इशू आसा. हो आयडिया खंयच्यान आयलो? आयडिया खंयच्यान आयला म्हणपाक गांव जाला जाणटो जर आमी गांवांत वचून पळयलें जाल्यार खरेंच गांव जाणटे जावपाक लागल्यात न्ही. हो विशय म्हाका म्हज्याच शेजाराक पाजाराक दिश्टी पडटालो आनी थंयच्यान सदांच एक गजाल खटकताली की गांवांतल्यान लोक वचपाक लागल्यात आनी गांव जर पूर्ण खाली जालो जाल्यार कितें जातलो अशे प्रश्न फुडले फ्युचराचे प्रश्न म्हज्या मनान येताले आनी तेन्ना दिसतालें की हाचेर नाटक बरोवया म्हणून. पूण म्हादयचो विशय तो सामको खतखत्ता. म्हादयचो विशय खुबश्या जाणांक खबर ना तो आपलो कसो दिसना आनी अशा वेळाचेर म्हाका दिसलें की गांवान लोक कित्याक आयले आमचे पुर्वज कित्याक आयले हेच सोदुया आनी मूळ लोकांक पटोवन दिवपाचो प्रयत्न करुया. सो त्या खातीर गांव जाला जाणटो हो विशय थंयच्यान आयलो आनी तातूंत भितर म्हजी म्हादय आयली. तूं हें क्वेश्चन दोगांय खातीर 120 तुमचे शोज जाले तुमचो कितें रिएक्शन की हाऊ इज यूथ रिएक्टिंग टुवर्ड्स दिस शो सिरियसनेस टुवर्ड्स म्हादय? एक्चुअली म्हणजे तुवें आतां सुद्दां पळयलां आसतलें कितलेशे जाणांच्या दोळ्यान उदक आशिल्लें आनी ते म्हणटात की आमचें उदक थारना जालें म्हणून. म्हाका दिसता की तेच आमच्या नाटकाचें सक्सेस. हांव अशें म्हणना की हातूंत भितरल्यान बरेंच व्हडलें परिवर्तन जातलें म्हणून पूण नाटक पळोवन कितलेशे यूथ येवन किंवा कितलेशे ऑडियन्स येवन आमकां सांगता की जो विशय आमकां खबर नाशिल्लो तो विशय नाटकाच्या माध्यमांतल्यान आयज आमच्या मेरेन पावपाक लागलो म्हणून. आनी म्हाका दिसता की इतलो सुद्दां आमी जर तांकां पटोवपाक शकले आसत कारण नाटक पळोवपा खातीर हजारांनी लोक येतात. एकादलें भाशण आयकपाक इतले लोक वचचे ना पूण यूथ नाटक पळोवपाक येता तांकां हांसता हांसता चिमटो काडपाचो किंवा हांसता हांसता विचार करपाक लावपाचो असो आमी एक प्रयत्न केला आनी त्या प्रयत्नाक आमकां यश मेळटा तें पळोवन आमकां उमेद येता. हो नाटक इज नॉट अ लोकल नाटक इट इज नाव बिकम अ इंटरनॅशनल. लंडन हाऊ वॉज युअर लंडन एक्सपिरियन्स? लंडन एक्सपिरियन्स वॉज टू गूड एक्चुली. खरेंच खूब बरो एक्सपिरियन्स आशिल्लो आनी आमी जेन्ना वतालीं तेन्ना आमी परकी देशान वता आमकां भंय आशिल्ली की आमकां लोक कशे स्विकारतले काय म्हणून. पूण प्रत्येक गजालीक ऑर्गनायझेशनाचे धरले किंवा खंयच्याय बाबतींत जर धरले किंवा ऑडियन्साच्या बाबतींत धरले जाल्यार प्रत्येकानी आमकां माथ्यार उखलून धरले. आमकां दिसतालें की आमची कोंकणी तांच्या मेरेन पावतली काय म्हणून. पूण म्हाका दिसता की गोंयान कोंकणी जितली टिकली जगना तितली कोंकणी बरी लंडनाक जगता आनी तितले बरे तरेन लोक लंडनाक उलयता. हाऊ विल यू लायक क्लासिफाय हाऊ यू गिव इम्पॉर्टन्स टू ऑल द कॅरेक्टर्स फ्रॉम युअर पॉयंट? इम्पॉर्टन्स युअर टीम ईच म्हाका दिसता की विदाउट टीम
कांयच पॉसिबल नाशिल्लें, कारण सगळीं प्रत्येक जाणां आपल्या परीन जीव ओततात. म्हणजे धर प्रशांती, निगम. आयज एक म्हत्वाचो इम्पॉर्टंट इन्सिडंट सांगता. आयज निगमाच्या भावाचें लग्न आसा. निगम माटवांतल्यान तश्शे कपडे घालून हांगासर येयला. आमचे म्हणजे अशें म्हणूं येतालें आमच्यांनी तो दुसरो हें करूं येतालो, आर्टिस्ट चेंज करूं येतालो. पूण निगमान सांगलें नाटक आपूण नासतना नाका, कारण नाटकाची जो एक आमची हें बसला, कितें म्हणटा तें बॉन्डिंग आसा पळय, आनी एक साचो आसा पळय, तो एकटो सुद्दां एक खांबो जर हाल्लो न्ही जाल्यार तो ढासो हालता. आनी हें पूण ताणें सांगलें मागीर लग्न मागीर पळया, पूण पयलें नाटक. हें डेडिकेशन आसा. आनी इवन आमचो मोहनदास नायक जो आमचो आर्टिस्ट आसा, ताचो भाव गेल्लो, पूण ताणें नाटक फर्स्ट म्हणलें, ताजी बॉडी मॉर्गान दवरलो आनी तो आयलो आनी ताणें नाटक केलें. सो हें डेडिकेशन. राजेश पेरेलाल जी एनर्जी तो ओतता, किंवा आमचो रामानंद नायक म्हणून जो आसात, म्हणजे प्रत्येक जाणा एनर्जी ओतता आनी त्या एनर्जी खातीरूच ते लोकां मेरेन पावता. जर तांची एनर्जी नाशिल्ली जाल्यार हें नाटक लोकां मेरेन पावप शक्यच नाशिल्लें. तुम्ही काय म्हणताय तुमच्या एनर्जी बद्दल? म्हाजी एनर्जी बद्दल सांगपाक सोदता म्हणजे टीम वर्क आमचो जो आसा पळय, टिमीचो सपोर्ट जो आसा तो म्हाका भरपूर हेल्पफूल जाला. तशेंच आमचे डायरेक्टर अमोक बुडकुले आनी जी वचून आमकां डायरेक्शन दिलां, आमचे कडल्यान काम करून घेतलां, म्हणून आमी हो लेवल आज गाठपाक पावल्ले आसा. तुमकां कितलो टायम लागलो स्क्रिप्ट स्टोरी अंडरस्टँड करपाक? स्क्रिप्ट स्टोरी बद्दल तुमकां सांगता, हांव 2 वर्सां पयलीं सुचीन म्हाका म्हटलेलें अशी स्टोरी आसा म्हणून, आनी तेजेर आमी चर्चा हे डिस्कशन आमचें चालू आसतालें. आनी जेन्ना स्क्रिप्ट हातीन पडली तेन्ना सुची हें जातलें काय म्हणून म्हाजे कडेन. आतां पयलीं आमी नॉर्मल उलयताले, मागीर डायरेक्टरान आमकां भाशा चेंज करपाक लायली. म्हणजे वेगवेगळे एक्सपेरिमेंट आमी करून पळयले. आनी चडशें आमची जे सक्सेस जालां डिस्कशनांतल्यान आमकां दिसता, आनी इम्प्रोवायजेशनांतल्यान आमी हें सगळें घडोवपाक पावलां. आनी सगळे टिमीन भरपूर आमकां हेल्प केल्लो आसा. तुमचो कसो एक्सपिरियन्स आसलो? एक्सपिरियन्स म्हणजे आमी सगळ्याचें काम आमी वांगडा हें करता. आमी बॉन्डिंग बरें आसा आमचें, आनी सगळ्यांच्या वांगडा हांव इल्लोसो रोल करता तो जमता तसो. राजदीप आनी सुचिता वांगडा आनी टिमा वांगडा काम करून कशें दिसता? आमी तो खूब वर्सांनी करता वांगडा आसा. तुम्ही कशें तुमच्या भावाचें लग्न हें सोडून आयलें, कसो आसलो? काय नंबर आसलो एक्सपिरियन्स. कितले जाल्यार नाटक पयलीं, सो शो मस्ट गो ऑन. तुमचे खातीर हाव इम्पॉर्टंट इज म्हादय टू यू? म्हादय म्हणजे म्हादय आमकां सगळ्यांकूच इम्पॉर्टंट आसा, प्रत्येक गोंयकारांक. सो आतां लोकां मदीं जागृताय करपा खातीर सुचेदीन हें नाटक बरयलां आसा, आनी ते आमी आतां इतले शो केले, 120 शो केल्या. सो ते लोकां मदीं पावपा खातीर आमी आतां नाटकाचे प्रयोग करता. तुमचो कसो एक्सपिरियन्स? एक्सपिरियन्स तर चड बरो आशिल्लो. आनी जेन्ना दीन म्हाका सांगलें की हो तुज्या खातीर आपणें रोल बरयला, म्हाका खरेंच भंय दिसतालो की जातलें काय ना म्हाजे कडेन. पूण दीन म्हणजे सुचीदीन, भाईन, राजदीप भाईन, मागीर अमोक बाई, सगळ्यांनी म्हाका सांगलें ना जातलो, तूं इम्प्रोवायज कर, हें कर तें कर. सो तेंच्या खातीर हांव आयज इतलो बरो रोल करपाक फाटल्यान तेंचो हात आसा. तुमचो कसो एक्सपिरियन्स? एज ऑर्गनायझर म्हणून आमी कुडचडेच्यान स्पेशल आमच्या खातीर नाटकां गायला. व्हेरी गूड एक्सपिरियन्स. जेन्ना साकून हांव हें नाटक पळोवपाक लागलां, आयज मेरेन 10 तरी शो पळयल्यात हांवें. म्हणजे आसा तेंचे बरोबर 10 शोक तरी हांव आसतलो. खंय तरी म्हाजे परीन जाता ते भशेन हातभार लावपाचो प्रयत्न करता, कित्याक म्हादयचो इम्पॉर्टन्स गोंयकारांक कितलो आसा तो म्हाकाय खबर आसा. म्हणून म्हाजे तरेन हांव जाता तितलो हातभार लावपाचो प्रयत्न करता. राजदीप, सुचिता, your next generation also participated in Yes, natak. ते धाकटे पयलांनी हे केले तो was part of the script? नो एक्चुअली ते स्क्रिप्टीचो पार्ट ना, पण आमच्या लायफाचो पार्ट आशिल्ले. आनी एवरीवेअर वेरेवर वी गो आमी ताका बरोबर घेवन वता पळय तेन्ना ते इन्वॉल्व जाता. आतां सुचीचे सदीच म्हणटे रस्त्याचे कुशीक जे कामगार काम करता ते आपल्या भुरग्याक घेवन थंयच बसयता, मातयेन बसयता, कारण तो पार्ट ऑफ लायफ न्हू तो, तसो आमचो पार्ट ऑफ लायफ न्हू तो. म्हणटा ते स्टेजीरूच ते ल्हान आसतना क्रावलिंग करून स्टेजीर पावताले. एक्चुअली आमी 4थ्या म्हयन्याच्यान ताका स्टेजीचेर हाडटाले, कारण हांव जेन्ना रोल करताले तेन्ना ते स्टेजीच्या सायडीन आमी ताका न्हिदयताले, आनी ते करता करता ते स्टेजीर पावताले. सो ते नकळत केन्ना म्हणजे स्टेजीचेर येवपाक लागले ते आमकांय कळ्ळें ना. येस. आता लास्ट पणजेसून नेक्स्ट हो नाटक खंय वता? पणजेसून आमी 21 तारखेक आमी काणकोण शो करपाचे, 21 तारखेक 7:30 वरांचेर, 22 तारखेक मडगांवच्या रवींद्र भवनान 3:30 वरांचेर, आनी 25 जानेवारीच्यान 25, 26, 27 मुंबय शो आसा.
26 तारखेक 26 जानेवारी आमचे 3 शो जावपाचे आसा. सकाळचो 10:00 सांजचो 3:00 आनी रातचो 8:30 अशे तरेन 5 शो आमी मुंबय करपाचे आसा. जे कोण मुंबयच्यान हे चॅनल पळयता आसत, मुंबयच्या गोंयकार कोण आसा पळय, तांणी मुजरत ह्या नाटकाचो आस्वाद घेवचो आनी आमकां फीडबॅक मुद्दम दिवचो. क्लोजिंग मेसेज फ्रॉम बोथ ऑफ यू फॉर द पीपल ऑफ. नाटक आमचें न्ही, नाटक तुमचें गोंयकारांचें. तुमकां आवडटलें म्हणून नाटक पळयात. थँक्यू.